गोंयच्या मतदारांनी गोंयांत जाल्ल्या पोटवेंचणुकेक आनी लोकसभा वेंचणुकेक काँग्रेस आनी काँग्रेसीच्या उमेदवारा बरोबर रावले, तशेंच काँग्रेसीच्या उमेदवारांक व्हडा प्रमाणांत मतदान केलां म्हूण गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो अध्यक्ष आनी लोकसभा वेंचणुकेचो उत्तर गोंयचो उमेदवार गिरीश चोडणकारान आभार मानल्यात. तशेंच वेंचणुकेन अपेश आयला ताची जबाबदारी चोडणकारान अध्यक्ष म्हूण आपल्याचेर घेतल्या. साउथ गोवाचे आमचे सगळे वोटर्स हांचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच पणजे जे 25 वर्सां बीजेपीच्या ताब्यान आशिल्लें, एक सारको गोंयचो हार्ट असो पणजे, तें सीट काँग्रेसीक दिलें म्हणून आमी पणजेच्या लोकांचे धन्यवाद दिता. त्याच बरोबर नॉर्थ गोवाचो बीजेपीचो कँडिडेट बाब श्रीपाद नायक हाचे कॉंग्रेचुलेट करता. आनी हांव स्वता हांगा इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतालो तेन्ना लोकांचो जो कौल आसा तो मान्य करून ताचे अभिनंदन करता आनी नॉर्थ गोवाच्या सगळ्या लोकांचे धन्यवाद दिवपाक सोदता. कारण इतली प्रचंड मोदी वेव आसून ऑल इंडिया भर तरी आसतना बरें मतदान आमकां तेणी नॉर्थ गोवाक केल्लें आसा आनी जसो इफेक्ट ऑल इंडिया मेळटालो तसो इफेक्ट आमकां गोंयाक, कारण गोंयाक दोनूय सीट तेंचे कडेन आशिल्ली, ती एक सीट लोकांनी आमकां परत दिल्ली आसा आनीक एक सिटाचेर आमची हार जाल्ली आसा. तशेंच 3 मतदारसंघांक आमी हारलेले आसात. ह्या पूर्ण जे आमी हल्ल्याक तेजी पूर्ण सगळी जबाबदारी हांव गोवा प्रदेश कमिटीचो अध्यक्ष ह्या नात्यान हांव ही स्विकारता. कारण प्रत्येक हेजेर हांव इनवॉल्व आशिल्लो आनी म्हाका दिसता हांव खंय तरी कमी पडलो, म्हज्या नॉर्थ गोवाच्या प्रचाराकूय हांव खंय तरी कमी पडलो. तसोच एज अ पार्टी प्रेजिडेंट म्हणून ह्या 3 मतदारसंघांक जंय आसलो थंय म्हाका दिसता हांव पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून हांव कमी पडलो. जंय जंय लोकांचेर अन्याय जाता ह्या सरकारा कडल्यान तेन्ना आमी लोकांचो आवाज जावन लोकां बरोबर रावून लोकांचे वतीन हे प्रत्येक हेजेर आवाज उठयतले आनी लोकां विरोधी जो निर्णय आसतले ताका आमी सदांच विरोध करतले. जेन्ना सरकार बरो निर्णय कितें घेतले त्या निर्णयाक आमी सदांच सपोर्ट करतले. पणजेकारांनी जो बदल करून काँग्रेसीक संद दिल्या ती काँग्रेसी खातीर खूब व्हड जैत आसा अशें गिरीश चोडणकार म्हणटा. विनींग पेंजीम सीट दॅट इज ऑल्सो आफ्टर 25 इयर्स जो बीजेपीचो भाल्ले किल्लो आशिल्लो जे गोंयच्या हितून पणजे म्हणजे बीजेपीचे काळीज आशिल्लें आनी तशें पळोवपाक गेल्यार पणजे म्हणटा तें आख्खें गोंयचें काळीज आनीक तें काँग्रेस पार्टी 25 वर्सांनी आमी जिखतात. सो म्हाका दिसता ह्या हेजेर आमकां उतरां येनाक पणजेच्या लोकांक धन्यवाद दिवपाक, कारण ही खूब मोठी बूस्ट काँग्रेस पक्षा खातीर, काँग्रेसच्या वावुरप्यां खातीर, कार्यकर्त्यां खातीर ही सगळ्यांत व्हडली बूस्ट. पूण जो मँडेट आमकां मेळटा तो कन्फ्युजींग सो दिसता सारको, कितें एग्जॅक्टली लोक सांगपाक सोदतात बायपोलाचे हितूंक एग्जॅक्टली क्लियर आमकां कळना. पूण त्या खातीर आमी म्हणटा की पणजेच्या लोकांचे खास करून आमी धन्यवाद दिवपाक सोदता. कारण पणजे सारको एक प्रेस्टिजियस जो बीजेपी खातीर प्रेस्टिजियस सीट आशिल्लो तो आमी जिखतात म्हणून म्हाका दिसता खास करून आमी पणजेच्या लोकांचे धन्यवाद. आतां तेंची एरोगन्स जितली आसा तितली वाडटा. हेजे पयलीं आमी सांगलेलें की तुमी एक कॉन्स्टिट्युशनाचे तो एक खासदार जे कायदे कितें आसा ताका तुमी एनकरेज करप आसता, तुमी कितें इल्लिगलिटी एनकरेज करतात. आयज तुमी पयलीं म्हणजे लोकांचे धन्यवाद दिवपाचे, तुमी मुखार कितें करतले तें सांगपाचे, तुमी रोखडीच भाशा करता आमदार फोडपाची, म्हणजे तुमी तुमच्या पयशाचो आनीक बळाचो मानसीक बळाचो वापर करून ही फुडाफुडची जी हें आसा ती तुमी चालू दवरपाक सोदतात. ही म्हाका दिसता दुख्खद घटना आनी ह्या आयच्या दिसाक जी पार्टी जिखता तिणें तितलेंच आनीक हें जावपाक जाय, खालतिकाय घेवन त्या प्रमाणे लोकांक वचपाक जाय. म्हाका दिसता हो वेगळो अहंकार.
भाजपाचो पंतप्रधान पदाचो उमेदवार नरेंद्र मोदीच्या हातान देशांतल्या लोकांनी देश सोपयल्यान तांणी देशाचो आनी देशांतल्या लोकांचो सांबाळ करचो, तशेंच देशाचे संविधान सांबाळचे असो सल्लो काँग्रेसीचो अध्यक्ष चोडणकारान दिला. बाब नरेंद्र मोदी आनी तांच्या पार्टीक आनी एक पावटी अभिनंदन करता, आनीक लोकांनी तांच्या हातीक देशाची सुत्रां परत सोपयल्ली आसा. तेणी बरो देश हो बरो चलोवचो, सगळ्यांक बरोबर घेवन चलोवचो, आनीक एक जें आमचें कॉन्स्टिट्युशन आसा तें कॉन्स्टिट्युशन सांबाळून आमच्या देशाची प्रगती करपा खातीर तांकां आमी शुभेच्छा दितां. तशेंच दोनूय जे खासदार, एक काँग्रेसचो आनी एक बीजेपीचो खासदार जो दिल्ली वयतलो, ते अपेक्षा धरता की दोगूय खासदार आमचे लोकांचो आवाज जावन दिल्लीन काम करतले.